आयज या आमच्या जी रिटर्निंग वॉल बांदून जाल्लें आसा तेजें इनॉग्रेशन जाल्लें आसा आनी चड खुशीची गजाल म्हणजे कसलेंय काम आमी हातान घेतलें आनी तें बऱ्या मनशाच्या हातान जावप हें चड खुशीची गजाल. कित्याक असो टायम काडून येता कित्याक येता लोक अशें गांवचें बरें जाता जावं कितें गांवान बरें जाता तें आपल्याक लागून येना, गांवचें बरें जाता म्हणून तें गांवांक लागून येता. तेका लागून हांव तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा हिंगासर येयल्या म्हणून स्पेशल. हें काम आमच्या फुड्यान आमचे वाड्याचे लोक खुबशे येयले. आतांच आमचो रमेश आनी आमचे कॉलनीचे हे बिल्डिंगेंतले मनीस तशेंच सरावंडींग येयले. तशेंच पंचांनी म्हाका सांगलें पंच आमचो सरपंचूय बरें काम करता, गांवान केन्नाय कितें सांगल्यार तो रोखडोच पास काम करता. तोय आमच्या बरोबर आहा तेकाय हांव थँक्यू म्हणटा. हिंगासर येयला आनी तोय मातशें केन्नाय फाटीक लागपी कामां करपाक. आनी तशेंच आमचे सगळे आमचे गांवचे भाव हिंगासर येयले तेंकां हांव चड वालो दिता. कित्याक हें काम हांवें केलां बरें मात हांव वालो दिता ह्या लोकांक. कित्याक हे लोक फुडें सरल्या आमकां तर आमी काय बरो उलयलो तसोच आमचो भाव हेंकां लागून हें काम जावंक पावलें. कित्याक तुमी जर हें म्हाका सांगना जाल्यार हांवूय हें काम करूंक पावना. तुमकां हांव चड वालो दिता कित्याक तुमी फॉलो अप करताले. तुमी हिंगासर इनॉग्रेशन केलां तेन्नाय तुमी येयल्या आनी आयज आतां एकाय कंप्लीट जातकूच तुमी येयल्या म्हणून तुमकां थँक्यू म्हणटा. कित्याक तुमच्या भाशेन अशे लोक आसत वाड्यांनी न्हू. कितें आसता वाड्याची उदरगती फास्ट जाता. कित्याक पयलेंच तर सांगता तेका टायम वयता फायल पास जावपाक आनीक अशें तर टायम टू टायम कामां सांगली जावं कोणाचे प्रॉब्लम आसप कारण कितें एनओसी बी येवली न्हू जाल्यार बऱ्याक पडटा. आतां ही रिटेनिंग वॉल आमकां चड गरजेची आसली. कित्याक हिंगासर सायडीच्यान घरांय आहा ही धोड कोसळलेली मोडलेली ही धोड तेन्ना भावानी म्हाका सांगलें कमलें न्हू. आनीक तशेंच आमची बिल्डिंगेन हे लोक रावता ते पळयलें बिल्डींग कितल्या लागीं आहा आनी ही अशी रिटेनिंग वॉल मोडप म्हणजे कितें आसता फाल्यां हिंगा लोक रावतात तेंकांय वायट. केन्नाय कितें प्रॉब्लम जालें जाल्यार तेंकां व्हडले प्रॉब्लम तेंचे लायफ रिस्कार आहा. तेका लागून ही म्हाका जाता ते भाशेन ही फास्ट आनी गोट केल्ली जाय आसली आनी एका फावंडेशनूय बरें घाल्लां. ते आमचे कॉलनीचे लोक हिंगासर फुड्यान रावन तेणी काम करून गेल्लां. तेकाय हांव तेंकां थँक्यू म्हणटा. कित्याक ते आहा म्हणून ते म्हाका हिंगासर चड हिंगा येवंक पडोंक ना. हांव येयला हिंगा 2-3 फावट मात ते सारके इंट्रस्ट घेवन हिंगा काम करताले. तेका लागून थँक्यू म्हणटा. ते सायडीच्यान म्हाका तेणी म्हाका एनओसी दिली ते सायडीची करपाक. ही सायड उरली आमची एनओसीक लागून आनी आमच्या एका रिस्क आहा म्हणून आनी ती तर दवरली जाल्यार ते पासून काम आमच्यान घेवंक जाता. आनी अशें करून तर अशें गांवांत तर सगळे सपोर्ट करीत जाल्यार चडशी बरी जातली. तशेंच हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या सरपंचीकी टायम काडून तो येयलो. आतां तो इंट्रस्ट घालता तेकाय गांवचे पडलेले आहा तेकाय जाय गांवान कामां जालेली. तोय म्हाका सांगता केन्नाय कितें प्रॉब्लम आहा जाल्यार आमी एकामेकाक सांगता आनी तोय केन्नाच म्हाका ना म्हणिना केन्नाय पंचायती कितें काम सांगलें जाल्यार. तशेंच आमचे सगळे भाव हिंगासर तेच म्हणटूच तोय म्हाज्या फाटीक लागपी तोय येयलो इनोग्रेशना टायमारूय तो उलयलो आनी तेंकां सगळे इंगेजमेंट जालें दिल्लें हांव तुमकां थँक्यू म्हणटा. रिटर्न वॉल आनी केन्ना कोसळ्ळेली ही न्हू कोसळलेली म्हाका दिसता केन्ना कोसळलेली पळय हेका न्हू अबावट 2-1 वर्सां जाली ही कोसळलेली. मागीर जेन्ना ते म्हाज्या फुड्यान येयले न्हू तेन्ना आमी तेंकांच घेवन ते जाणा सगळे तेच आमच्या बरोबर आसताले फॉलो अप करताले. मागीर तेय पळयताले कशें जालां कितें जालां न्ही आनी त्या प्रमाणे आमी करून घेतली. ओके तो कितलो तो टेंडर आशिल्लो कंप्लीट टोटल टेंडर 23 लॅक्साचो 23 लॅक्स. आनी केन्ना हे स्टार्ट केले बांदपाक स्टार्ट केले हे म्हाका दिसता बांदपाक ह्या वर्साच करलेले कमी सामान जानेवारी या कमेन जानेवारी आनी रोखडेच काम जालें. काम लोकांनी फुड्यान रावन आपल्याक जाय तशें करून गेल्लो. केन्नाय हांव काम करता न्हू तेन्ना हांव लोकांकूच सांगता वाड्याच्या लोकांक तुमकां जाय तशें करून घ्या म्हणून. आमी केन्ना आमकां जाय तशें करिना. केन्नाय लोकांक जाय तशें कितें आसता एक पाट बारीक बारीक प्रॉब्लम आसता बुराक तोडूंक जाय आसता उदीक वचोंक जाय आसता ते लोक आमच्याकीन चड बरे आसता जाण आसता. त्या लोकांक हांव सदांच सांगता कितें तुमी फुड्यान रावात खंयसर उदीक वचपाची वाट सोडपाची तुमी कशें कितें करपाचें ते लोक फुड्यान रावन करून घेतात. अशींच हांव कामां करता. आनी कितें वाठारांनी कितें पेंडींग वर्क बी आसा जे तुमी कंप्लीट करूंक कामां खूब आहा. हांवें खुबशीं कामां घेतलेलीं आहा. ऑलमोस्ट म्हाका दिसता हिंगासर आनी म्हाजी हिंगासरूच म्हाका दिसता 20 तरी इनोव्हेशन आसतली ती आमी धरलेले ती कंप्लीट जाली. आनी तेजेर आयज आमी जिल्लाकी आपयलेले जिल्लाकी नांव घातलां आमी तेका आपले ते मातशें बिजी उरले आसतले कामाक लागून ते पावना. ओपनिंग करपाक आमच्या मध्ये आमचा गांवचा आमदार बाबूलाल फेर्नांडीस तसोच तुजो PA आनंद वेल्लेकर तसोच ह्या गांवचे आमचे भाव आनी भयणी आनी तशेंच सोसायटीचे मेंबर. हो विशय चड पयलींचो न्हू. फाटल्या दिसांनी हांगा रिटर्निंग वॉल म्हणली आनी आमकां जे सोसायटीचे मेंबरांनी आमकां इन्फॉर्म केले आमी हेजें इन्स्पेक्शनूय घेतलें. तो अनिल सनादी म्हणून आसा तेणी आमकां पंचायतीन म्हाका सांगलें आनी जायते येयल्ले
पण तशेंच आमी बाबाक अप्रोच जाले. म्हाजो पंच मेंबर माधव माडा त्यांनी म्हाका सांगले की सरपंच येता तितके बेगीन करून घेवचो म्हणून. पूण बाबाक आमी अप्रोच जालो. बाबान WRDCन हो आख्खो रिटर्निंग वॉल स्टार्टींग भरपूर 6 मीटर लॉंग 60 मीटर वो लॉंग रिटर्निंग वॉल घेतलेलो आसा. बाबाक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आतां पावसाचो सिजन स्टार्ट जावपाचो आसलो. कित्याक ह्या येदो टायमार करिनासलो जाल्यार हे उदक व्हांवन वयतले, सगळे व्हांवन वयतले आहले. पण बाबाक हांव थँक्यू म्हणटा की बाबान बरो इनिशिएटीव घेतली आनी इतके बेगान करून घेतलो. बाबाक सगळ्यांच्या पंचायत थ्रू हांव थँक्यू म्हणटा की अशीच कामां जी घेतलेली आहा ती पूर्ण करची. आतां फुडली कामां घेतलेली, बाबान जायती कामां घेतलेली. हेच्या फुडें आतां आनीक आमचे चिंबलकण देवळा थंय आतां आमी वचपाचें आसा, थंय एक आमी रिपेर घेतलेलें आहा, थंय आमी काम चालू करपाचें आसा. बाबाक हांव अशीच जी कामां केल्या येता बाबा जाता तितके बेगान कामां करची म्हणटा आनी म्हाका हांगा आपयलो. आनी आयच्या रिटर्निंग हॉलाच्या उद्घाटनाक हांव थँक्यू म्हणटा बाबाक आनी म्हाजी 2 हजार सोंपयता.